पुरस्कारांचे उल्लेख असताना पुंडलिकबाबाचे कार्य खूपच मोठे असं ताजे आम्ही तोखणाय करीत तितलीच कमी असत. पण ज्या कादंबरीतल्या मच्छेव या कादंबरीचा आज अक्षर उल्लेख झालो त्या कादंबरीचे आज खास करून म्हणजे उपस्थित मुखार उपस्थित असतात तरणाटे. म्हाका खबर ना तरणाट्याक अच्छेव कादंबरी ही किद्याचेर आसा. म्हाका दिसता ज्या वेळाचेर म्हाका जेन्ना थोडेशे मायनींग असो थोडोसो विशय सबंद गोंया भितर ज्वलंत विशय सुरू जालो त्या वेळाचेर अच्छेव ही कादंबरीक हांवें हात घातलो. ज्या वेळाचेर लोकमती विधी म्हणून काम करता आसतना अभ्यास आसप हे कितलेच महत्वाचे जावन आसा. घडये आमच्या सरकार किंवा जे मिनियर जे असतात किंवा जे प्रशासकीय जे अधिकारी जे असतात या अच्छेव कादंबरीचो जर अभ्यास केल्लो आशिल्लो जाल्यार खरोखरूच आज जे भांगराळे गोंय जे आसा तेजे पेक्षा मुखार वचून आमकां भांगराळे गोंय पळोवपाक मेळटा आशिल्लें. आज ह्या मायनिंगाचेर डिपेंडंट आशिल्ले कितलेशे लोक कितलेशे डिपेंडंट जे आसात ते आज उपासमारीची पाळी तांचेर आयिल्ले आसा. कारण कितें कोण हे का जबाबदार या सगळ्या गोष्टीचो जर आम्ही विचार जर करीत जाल्यार अच्छेव सारखेली कादंबरी वाचप हे तितलेच महत्वाचे आसा की 1977 सालान ह्याच पुंडलीक बाबाच्या दूरदृष्टीकोनातल्यान मुखार आमचे गोंय कशे आसतले भांगराळे गोंय कशे जातले आणि एक सूचक असो सल्लो त्याच कादंबरीतल्यान दिल्लो आशिल्लो. आणि म्हणूनच म्हाका दिसता अच्छेव हो एक हिस्टोरीक असो लँडमार्क आसा जेका आंतरराष्ट्रीय पांवड्याचेर नामना मेळिल्ली आसा. आणि म्हणूनच जो लेखक आपल्या विचारांच्या माध्यमातल्या किंवा जे काही बौद्धिक जे ज्ञान असा त्या लोकांपर्यंत पावपाचे काम करना एक वेळ असो आशिल्लो की लेखक खूप कमी आशिल्ले. आज परिस्थिती वेगळी झालेली आसा. आज लेखक खूप तयार जाता असताना आम्ही पळयतात पण वाचक खूप कमी जाता असताना आम्ही पळयतात. एक टायमाचेर वाचक खूप आशिल्ले पण आज तेच वाचक आज खुबशेपान नेसेसरली आपलो वेळ जो आसा तो एका सोशल मिडियाचेर घालता कितें घालता नवे कांयच करना आशिल्ले फक्त फॉरवर्ड करता जेका कांय अर्थ ना. आज वाचन जर करीत तर म्हाका दिसता आपल्या वैयक्तीक जो करियर दृश्टिकोनांतल्यान जे आमकां पावलां कशें मारपाक जाय जें मार्गक्रमण जें करपाक जाय तें खूब महत्वाचें आसा आनी तें ज्ञाना शिवाय आमी मार्गक्रमण करपाक शकना किंवा जें यश जें दोळे मुखार आमी पळयता तें आमी एचीव करपाक शकना. सुमार 17 वर्सांचेर हांवें म्हगेली कार्यकिर्द म्हणजे कार्यकर्तो म्हणून कोंकणी गोवा शिकून गेलो. हांव चलत रावलो काम करीत रावलो पुरस्कार म्हज्या फाटल्यान येत रावले पुरस्कारा खातीर वर्षा म्हणून हांवें कांयच केलें ना. कोंकणीचें कार्य करीत रावलें लेखक म्हूण कितें जाला तो धापून धापून काम काड लेखनांत म्हजें सामकें थोडें गांवांतल्यो आवयच्यो गाळयो आनी कोणाच्यो गितां आनी कोणाचें गाराणें भटाचें गाराणें हे सगळे घालून हांवें कितें तरी केलें तें नाटक जालें तें कथा कथा जाली ती कादंबरी जाली म्हजे अशें कांय ना. आयज एक दोन गजाली म्हाका सांगपाक जाय नित्याच्या नांवान पुरस्कार दवरला तो तेजे म्हत्वाचो आयोजकाचें हांव अभिनंदन करता. आज नित्य असो एक कार्यकर्तो आशिल्लो जो सामको हजारी लाखांनी असो मनीस प्रयत्न करचो पडटा. आम्ही सगळे जल्माक येतात आणि जल्माक येतना आमचे गुण आणि अवगुण दोन्ही घेऊन येतात फक्त म्हणूच घेऊन येतात अवगुणूय येतात. समाजात वावुरताना आमकां आमचे अवगुण जे आसा ते खरपून काडचे पडटा त्या शिवाय आमी मनीस म्हणून उबे रावपाक शकना. हांव जेन्ना कोंकणीच्या मळार आयलो तेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें म्हजे जो गूण आसा म्हजे ताचें कौतूक घेता पूण कांय अवगुणूय आसा ते म्हाका काडून उडोवपाक जायना. पूण आमचो मुद्दो एकूच नित्य असो आशिल्लो ताणें दुगेपणाचे आपले सगळे अवगूण खरवडून उडयले आनी सगळे गूणपणा खबर जतन केले आनी हे मानपत्र पुंडलीक नाका.
Sătiti și Kamlaș Naixer, dar nimeni tani ghi, e nge manice în asa, manipătra asa, e nge manipătra asa, Third prize. Tu pădiștele pe șeca la care? Da, asta te direcția în urmă. Tu friște și nu atât. Anând că mă tine. Tu că mi-am adăt să nu mă am apie în cea din cea la dare. Second prize. Right.